हॅलो फ्रेंड्स, शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर आमी आसा हेडलँड सड्या वयल्या मुसुंडेन जी बोगद्याचेर पडटा, वॉर्ड नंबर 6 पडटा। आनी हालींच अशें आयकोंक येयलां की म्युनिसिपालिटीच्यान जो आमचो जो भाऊ आहा, जो आमची कितलींशीं वर्सां जालीं हांगासर आमकां मडी जोडपाक आदार दिता, हेल्प करता, रातच्या 12 सुद्दां जर उठयलो ताका, एकाक सुद्दां उठयलो जाल्यार केन्ना ना म्हणिना। केन्नाय कितें देव कार्य आसता मुसुंडेन करपाचें तेन्ना सुद्दां तो केन्ना ना म्हणिना, हांसून हांसून तो लोकांचें जें कार्य आहा तें करता हांगासर। केन्नाच आमकां लोकांक हांगासर त्रास जावंक ना। आतां खंयच्या कावन्सिलराचेर सांवार येयलो आनी तेंच्या तोंडाचेर पाड पडली ती आमकां खबर ना, त्या भाऊक ते आतां हांगासरलो काडूंक सोदता हे सड्या वयल्या मुसुंडेंतलो। कितें तुमच्या विचार ते खबर ना। आनी हांवें अशें आयकलां की कोण तरी कर्नाटकाचो हाडून हांगा दवरूंक सोदतात म्हणून। अरे पाड पडलेले, वकवकलेले न्हू, सुटलेत रे, तकलेंतले गेले रे सारके, मुसुंडेन पावले। अरे मसण देवीचो श्राप बरो न्हू, मसण देवीचो श्राप बरो न्हू। तुमी परत निवडून येतले, चॅलेंज मारता मुसुंडेन रावन, दोगूय जाण येवचे ना तुमी। आनी तुमी बाकीचे जे कावन्सिलर्स आहात न्हू, तुमी जाणीव करून घेवपाची, हे दोग जाण कोण ते तुमी म्हाका सांगा, कमेंट मारा। आनी अरे म्हाका एक सांग, सादारण मनशाच्या फाटल्यान लागता जो आमकां सदांच हेल्प करता, केन्ना ना म्हणूंक ना मरे तेणी। केन्ना सोरोप येयलो तेका आफयतात तुमी, की येचू येयलो तेका आफयतात, कसलें कार्य करूंक जाय तेका आफयतात। कितें मुसुंडेचें दार आमकां केन्ना बंद करूंक ना, 24 वरां चालू आसा, आनी तुमी तेका सांगता 5 सुमार दार बंद कर म्हणून, 5 सुमार दार बंद कर म्हणून सांगता। आनी ही तुळस खटकता तुमकां, ही तुळस खटकता कितें रे? तुमचेर उठला कितें रे? तुळस काडटले तुमी, कापासता आहा न्हू, आनी खरें कास्ताचे आहा न्हू, तुळशीक हात लावन दाखया, हात लावन दाखया। अरे तो रावता म्हणून थंय तुळस बांदल्या ती, कितें रे? तुळशीक हात लायतले तुमी, कितले आहात हांव पळयता, आनी तुमी काडून दाखया तेका। आमी सगळे सड्या वयले लोक एक जातले कितें, आनी हांगा मुसुंडेन प्रोटेस्ट करतले हांगासर मुसुंडेन। तुमी फक्त काडून दाखया। हांव जो कोण हेड आहा, जो इन्चार्ज आहा, तेका सांगूंक सोदता, तूं जर तेका काडपाचें डिसिजन घेयशीत न्हू, आमी वोगी रावचे ना। आनी ते कावन्सिलराच्या सांगण्यांचेर, त्या कावन्सिलरांच्या हेंच्यांनी कोणाचें बरें केलां रे? केन्ना कितें प्रॉब्लम सांगलेले हेंचे कडेन प्रॉब्लम सॉल्व जायना मरे। ते टॉयलेटी कडेन सगळी घाण आदी काड म्हटलेली, टॉयलेट रिपेर कर म्हटलेली, ती जायना मरे वॉर्ड नंबर 6 ची। आनी हे नाका आयली ही नालायकपणां करून भोंवतात। कोणाक हाडटले? कर्नाटकाच्या मनशाक आमची मडी जोडपाक हाडटले हांगासर? कितें रे? तुमी कितले आहात हांव पळयता तुमकां, काडून दाखया तुमी। कितें रे? 5 बंद करतकूच मागीर रातचो कोण मेलो 8 9 जाल्यार तूं येतलो, कावन्सिलर येतलो मडी जोडपाक आमची। कावन्सिलर तुमी दोगूय येतले मडी जोडपाक? कितें रे? तकलेन सुटल्यात कितें रे? हांव कन्सर्न जो चेअरपर्सन आहा मुर्मुगांव म्युनिसिपालिटीचो, तेका सांगता ह्या मॅटराचेर दखल घेवपाची, आनी आमचे सडेकारांचे, मुर्मुगांवकारांचे सेंटिमेंट्स हर्ट करपाचे न्हू, हांव पयलींच सांगता। आनी तुळशीक हात लायत जाल्यार बरें जावचें ना, तुका पयलींच सांगता। देव बरें करूं।